जमिनीर फूट आज आमच्यामध्ये आमचे आमदार GTDC चेअरमॅन केदार नाईक तसेच पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच आणि हांगासरले ग्रामस्थ आज आमी हांगासर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें फावंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा आनीकूय खुबशीं कामां आसा ती आमी बेगींतल्या बेगीन करतली आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान आमी ही जी कामां पंचायत फंडांतल्यान केल्ली आसा आनीकूय 2-3 कामां आसा ती कंप्लीट करतली अशें सांगून देव बरें. नमस्कार. आज आम्ही रामनगर वाठारान रेस मगज पंचायतीच्या बेतीन भागान आसा. वेरियस वर्क्स आनी वेरियस वर्क्स म्हणटा आसतना हांव सांगता तुमकां की गरजेची कामां म्हणजे 2 घराच्या मदीं जे रामनगर म्हणटा तो मातशें स्लोपाचेर दोंगराचेर जावन आसा आनी कितलींशींच घरां जी घरां सामकी एन्सेस्ट्रल पोन्नी ज्या घरांक 50 वर्सां 60 वर्सां 75 वर्सां जाल्या आनी पावस पडून सायडीची माती घसरता आनी ताका लागून लँडस्लायडींग जावपाची भरपूर हांगा संभावना आशिल्ली. सो ताका लागून हें इम्पॉर्टंट काम म्हणजे कोणाचें घर राखप घराक त्रास जावप न्ही हें आमचें प्राधान्य म्हाजें आनी म्हाज्या पंचायतीचें आनी ताका लागून आयज सगळीं बारीक कामां जवळ जवळ आयज रेस मगज पंचायतीन 15-20 वर्क्स घेतलेले आसा. तितूंतले 4-5 वर्क्स आमी ह्या वाठारांतले आयज आमी इनॉग्रेट करता आनी फुडल्या येता दिसांनी उरलेले आमी वर्क्स कंप्लीट करतले. सो रिटेनिंग वॉल्स ज्यो आसा ह्यो प्राधान्यान आमी घेतलेल्यो आसा. कंटिन्युअसली तुमी आयज आमच्या वांगडा आसा तुमी एक हे वर्क्स पळयत रावतले. सो आमची आई तुमी फुड्यान बसले आसतली सुदाबाई तेंच्यांनी एक रिक्वेस्ट केलेली की हें बेगींतल्या बेगीन जावचें म्हणून. सो आयज आमी काम कंप्लीट केलां. तशीच फुडें रिटेनिंग वॉल आसूं पेवर्स आसूं आनी कितलींशींच कामां आमच्या रेस मगज पंचायत फंडाच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतलेलीं आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या ग्रामस्थांक म्हाजी सरपंचा सुस्मिता पेडणेकर तांची वॉर्ड मेंबर जी आसा नयना नायक तिका वॉर्ड पडटा. तशेंच पंचायत मेंबर सुभाष पेडणेकर प्रसन्न नागवेकर डेप्युटी सरपंच श्रुती पंचायत मेंबर संगीता तशेंच आमचे सगळे ग्रामस्थ ते सगळे आयज उत्साहान हांगा आयिल्ले आसा. आमच्या हातान कंटिन्युअस काम जावप हें इम्पॉर्टंट आनी एक काम आमी जो WRDन रिटेनिंग वॉल आनी जो व्हाळ घेतलेलो आसा वो कित्येक वर्सां जालीं म्हणजे जवळ जवळ 15 वर्सां जालीं हांवूच फॉलोअप करतालो तो आनी आयज खुशी भोगता की वयरच्यान सकयल मांडवी रिवरा कडेन हो व्हाळ कंप्लीट जातलो. ऑलमोस्ट करोडांनी रुपयांचें हें काम आसा पूण गांवांनी ही कामां जावप हें म्हाका दिसता सगळ्यांची प्रायोरिटी आमचो सगळ्यांचो हेतू म्हाजी पंचायत मेंबर्स म्हाजे सगळे वांगडी कोण आसा हे कंटिन्युअसली हें काम फॉलोअप करताले आनी खुशी भोगता की आयज आमी हेजें फावंडेशन स्टोन घालता. चवथीच्या पयलीं सगळीं कामां जीं आसा हीं हांवें कॉन्ट्रॅक्टरान कंप्लीट करूंक लायल्या आनी 100% ही सगळीं कामां चवथीच्या पयलीं गणपती घरान येवच्या पयलीं सगळीं कामां सगळ्या लोकांक कंप्लीट जाल्ली दिसतली. सगळ्यांक देव बरें करूं.
काय दिसता तुका बरं स्टाईल हिंदी